हे न्यू इयर नेवनांतू खंय पुणी भोवून येवया म्हणून पै दुखून शिकळलेले उल्लोंग घेतले जाल्यार वच्चक दायनी पळे अंतू आज काल कुडून येईल रे आपिसंत्र जो मेळनी रे कसं करचे आज अंतू काल कुडून येईल पळे तू गेल तशी जाल्यारी मी गेल अनेक नमने काणी रे पै न्यू इयर दिवसू भारी रश होटल लायक म्हण खुशी म्हणया कसं कोच सांग आमका व्यार मुख्य नाही रे म्हाका एक पण दिशे आमचं सलंग पळोवनूची ते गादी केला की म्हणून उंडद्दे युगादी मिंदद्दे दीपावली म्हणून आणि अशी प्रव्यार दत्तना सोणू मोजू मस्ती करू दत्त रे होय बा आम्ही गंमत करका म्हळ्यारी प्रति दिसवी गंमत करी येत कोणे पुणी जेवण दवर नसल्यारी आम्ही आमगेल काम कोरनू तंतू एक थोडे वरनू कसं नाही पुणी अशी सन्ना पुट्टा गंमत कोरनू तंतू खुशी बघचे एक होई म्हणया खुशी सान असो होड असो आम्ही ते कशी घेऊन एन्जॉय करतात म्हणचवेरी असता नव्हे नाही रे मीनाता तुळशीदासक दम आपेला की वही वही तुळशीदासक आपेला तवळी चरडपೈ ಮೊಮ್ಮನ ಚಾ ಹಡ್ಚಕ್ ಹಾಕ್ ಪೆಟ್ಟೇಲೇ त्यात नाव हक्का म्हणले आम्ही संजय शीची भोंच्या वत्तत रे दल्लर एक पिक्चर आवच्या म्हणलेकला यो म्हणले दायत म्हणलेल तो म्हणले त्या गडबिडीन तो चढ उल्लोचे दायनी रे हा तुळशीदास येतस तगला कशी उल्लोच म्हणू कळताना रे म्हाका तक तोंड दाखोवच्या लज्जी दत रे होई रे ते दिसा मी कुशाल म्हूण केल्लेले ते तगल मनावेरी तितले परिणाम बिरवत म्हणले किले नासिले आम्ही प्रायन थोड्ड जावन तगल फिलिंग्स अर्थ कोण घेन अशी गेली ती म्हाकाय तगला कशी उलोच म्हणू कळताना म्हळ्यारी तुमक मिगेला उल्लोचक इष्ट नावे तुम्ही दोघांनी अशी सायलेंट अशी पळयले रे हांव म्हळ्यार तुमकां प्रीती ना की म्हणून आज सोडा ती तुम्ही दोघांची ते खंय वचका म्हूण आसत की वच्चा ती हांव घरा वता कितले म्हळ्यार हांव दुर्बळ नवे अशनी उरलेल म्हळ्यार दोन पेट्ट सोडत पळय बरी सांगची मात्र कसन रे तुका पेट्ट खावका म्हण आशिदल्लावे हो आमगेल गज्जण हसलो महिना तण हसनी म्हळ्यार हांस खंय की हॉटेलांत तूं दवर नायला की म्हणून 2 मिनिट राबती हांव महिना तणले हांस घेवन येता एक काम करूया तू हॉटेला वचून मिगेल हांस घेवन यो तुगेले हांस खंय आस म्हण सांग हांव निगत वचून घेवन येता ती कोण खंय वच्चे नाका सकडाल हांस तंगतंगल तोंडारी आस अशीच केन्नाय हांस तोंडार आसो खंय वच्चाक सोडनाका ती तुमकां दोगांकय नवे वर्षाचे हार्दिक शुभाशयो अशीच तुम्ही खुशखुशेर आसा ती बरी आम्ही मात्र खुशेर अश नाही तुम्ही खुशेर आस का तुगेल घरच्यांकय खुशेर दवर का कळवे दायत गजणा निवेर हाव कोणाल वैरी बेजार कोण घेना कोणाल वैरी कोप कोण घेना कालीच मिगेल बैलेक प्रॉमिस केला हेंची तिका हे वर्षाचे गिफ्ट आबा बाबा कास खर्च नाशी पहिले गिफ्ट दिले नवे भारी बुद्धंत रे भारी बुद्धंत महिनाता आणि नवे कॉन्ट्रोवर्सी वे यो होई रे मारे या चौकी दल रे तमाश केलेल रे अय्यो हावनिके सांचल नाही होडदल्लात म्हाका बुद्धी लागतस की अशी उलयतर राबची की ना पिक्चर वच्चे तांणी आमकां राखून रबनाती हो होई नवे पिक्चर वेळ दत्ता नवे वच्चा वच्चा वग्गी वच्चा हांव एक 2 मिनिट उलयत रे ते दिसू तुका तमाश केलेलेक मस्त सॉरी रे तुका दुखी दिवका म्हणजे खंयचे उद्देश नासिल रे अशी खुशाल केलेल रे तुगेल मनावेर इतले परिणाम बिरवत म्हणून हांव आलोचने करनेसिले सॉरी रे तुळशीदासा होई रे आम्ही वरे धरले जावन तुगेल मनस्थिती अर्थ कोण घेन अशी गेल्ली ती तू सांगचे पूर्ती चूकी नाही दालमनश म्हणताना एक सानशी अहम असता आमक सान असता दुखून तशी वाड्डो नसतात नवे रडता नाही तू धरलो कसले रडता अशी एक नमने धरलो म्हळ्यार ग्रेट म्हणजे रीती आमक पोसून असता ती
आम्ही धरले जाऊन तुगेले मनस्थिती अर्थ कोण गेनी सॉरी रे दलरी तुका दुःखो का बेजार कोरका म्हणजे खंयचे उद्देश नासिल रे अशी कुशाल केलेले ते धांवन गेले नवे ताजी निमित्ती हांव एक व्हड पाठ शिकले नवे आता पूरे समस्या तीरवल नवे आनिके कसले तेत्ते उलोचे वचा पिक्चरा वचा दलरी तुळशीदासा तुगलवेर म्हाका भारी कोप आसा तू आमका रीण कोण दूड दिवका आसिल वे पळय रे आम्ही काय तुका त्याने मने अर्जंट केलेल वे हगूर दिव्य तसील नवे तू आमका रीण कोर न्हू दूड हाण दिल्लो त्या रीणाचे वाडी भरचेका अनेक कडे रीण त्या मागिरी व्हड रामायण असल पुरा जावका आसिल वे सांग आमकां पक्ने अर्जंट आसिल जाल्यार आमी निमगीत आसिली ती त्यातनं तू रीण कोरका दण घेवका ते पुरा समसिले आमी दोगांनी तुगेल्याक निमगी नशी तू रीण कोण हाण दिवच्या गती कसं नसील सांग आमकां तितले वे तू अर्थ कोण घेतिले अयो इतले पुरा बेजार कोण घेनाका ती तुम्ही निमगिनी पुरा सम्म जाल्यार मिगेल मनसाक्षी ओपुका नवे एक थोडे पुणी दिवया थोडे पुणी ऋण तीर्सूंक येवया म्हण लेखले हांवें ते अशी पुरा जाता म्हूण म्हाकाय गोतना आसिले असो कसन की धल्लेले धांवन गेले आतां पुरा एक लायनार येताच नवे हानी मात्र वसल चुकी करना तश म्हणू भारी वग्गी तुमगेल पुरा वापस करत म्हणूय सांगचे जायना साह दिदल तितले प्रयत्न कोर न्हू दित हांव खावनंतू घालना दायत मारया हुगूर दी अर्जंट काय ना आमक सद्य म्हणटक तसल कसने तोंदर ना जाल्यार अनेक उत्तर सांगता तुळशीदासा बायलेक मात्र बेजार कोर नाका बायल मनीस म्हळ्यार घरा महालक्ष्मी असील म्हणके तांकां बेजार कोर न्ही ती पाप काया वाचा मनसा घरा खातीर गोळटस ती कसनेची तुगेल खातीर केल्यार ते घे तिका बेजार कोर नाका पळे आम्ही तू कुशाल केलेले प्रसोंड सोडी आता मी सिरियसली सांगता सती हे मनाक घे तुळसी तुगेल खातीर त्यान मने राती दीस गोळटस तिगेल मनान तू मिगेले तुगेले म्हूण भेद ना तुवें तशीची मिगेले तुगेले म्हूण भेद करचे नज संसार म्हणते ना बामूणय देवका बायले देवका रे दोग जणांनी क मनान गेला मात्र ते संसार म्हणसून घेता कळवे आता मग पूर्ती अर्थ दल्ला आणि वेर हांव तसल कसने चुकी करना हा अनेक विषय गोतस वे हांव घरा कामांतू तुळसीक मस्त हेल्प करतस वा रे वा तुवें आमगेल मणकेची अम्मोर गंडा दत्तस नवे सूपर होय रे तू आतां आमकां परफेक्ट जोडी दल्ले वचा पिक्चरा वचा